आंबोली या आंबोली मागेली का आंबोली सगळी पावाला मागली पाहुणा मागली मागेली ट्रिप सो प्रॉब्लम कितें जाला ना मिकोचे एक सांगपाचें म्हणल्यार 10 दीस जाले मेल कॅट भितर येयल्लो कसो येयल्लो खबर ना तो कसो कितें जालो बेजिना कडेन आमी आयदनां थंय एक मॅट दवरता थंय ते परते परते पी करता सुसू करता म्हणटा कशें कितें कांयच कळना रडटा सगळीं जाणां मातशें एका प्रे करा कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणा म्हाज्या मिको गूड मॉर्निंग गायज वेलकम बॅक टू न्यू व्लॉग सो आज हांव म्हणजे खूब दिसांनी व्लॉग करता लायक कितें जाता आनी आमचे तुमी पयला सर व्लॉग कॅपांनी आसता मातशें बिजी उरता कितें कितें काम जाता सो मागीर तशेंच उरता सो मेन केस स्पेशल बीन कितें ब्लॉग आसता तेन्ना हांव आतां करता आनी घालता सो आज खूब दिसांनी म्हणजे मातशें ऑफिसान एक ट्रीप मारून ऑफिसान मातशें बारीक काम आहा आनी ह्या दिसांनी कितें आमी बिजीच उरली सारकी लायक बँकेक वचपाचें येवटेन बारीक सारीक कितें काम आसलें तें तशेंच आनी हे बाय हांगा रडटा कितें चॅर काडटलें पडली इट्स ओके बाबा असं मम्माक सॉरी म्हण उडयला म्हणून सॉरी म्हण कितें हेज्या पांयांक न्हू मात सुद्दां कितें लागोंक जायना हां क्लीन करता ओके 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 मात सुद्दां कितें लागोंक जायना पांयांक क्लीन केलें क्लीन कर बाबा थंय न्हू रे पांयांक क्लीन केल्यार लागचें ना रे परत ना रे तूं हेच्यानी मातशें पावस वत मदीं आसता सो आयज कांय कपडे ना वत आहा पळय बरो वेतरा कितें जालें गासरा ओके ओके येता म्हाका खंय व्हरता चल येता खंय व्हरता मंकी ओके ते येता तेका मंकीचें कितें लावन दवरता आनी ते मागीर हांगा बसता आनी पळयता आपल्या गाडयेचेर हेच्यान गाडी आपली कशी हें करना कितें बसना आसलें भियातालें मदीं आतां ते मंकी बसता ते पण आपूण हें करता कितें जालें रे आनी डॉल घेवन बसला बाबा बाबाची डॉल रे डॉल एक घेवन दवर मरे गाडयेन बस मरे आनी बाय आतां खूब मस्ती जाला खूब मस्ती करता आतां जलवा आहे हमारा कितें जालें रे बाबा बायक घेता ओके दवर आनी एबे नान दवरला फ्रांसान न्हू सगळ्या गाडयेक असले कार्पेट घालून घेतला तो इल्लो पीस उरलेलो तो बायच्या गाडयेनी घातला न्हू रे बाबा कितें करता मिक्स करना आम्ही कितें उदक मिक्स करता हां मिक्स करता बस ओके शीत नान घालना लाडा तापयतलो गाडयेन घालना तर घे बंद कर चलो आतां आमी मातशी ऑफिसान वयता आनी फ्रेंड बायक दवरतलो जाय आहा सो मातशें कितें काम आहा तें करून येता बेगीन येतलें सो रेडी जाल्लें आहा बाबा मम्मान कसले कलर घातले रे कपडे बापू आसरा मम्माचो कलर कसलो कसले कलर पर्पल न्हू हो मातसो ताका कन्फ्यूज जाता दाखव पर्पल न्हू बाबा कस व्हेरी गुड यू वॉन द गिफ्ट कॉंग्रॅच्युलेशन ओ नो ओ नो मंकीचे आवडटा का मंकी ओ नो म्हणटा सो जस्ट आतां आमी ऑफिसा कडेन पावपाक पावली मातशें बारीक कितें काम आहा न्ही रे तें जावंक जायत जाल्यार सुद्दां तर तुजें सरप्रायज जावपाचें ना इतलें बेगीन सो कितें तें काम आहा तें आमचें पेंडींग थोडेशें तें जातलें आनी हांगा आमच्या ऑपोजीट न्हू सदांच येयलें की न्हू फ्रेंड्साक व्हिडिओ करूंकूच गावना की फुडल्यान बिल्डिंगेचें काम जाता तें फायनली जालें आसता हांगा थोडे बिल्डिंगेक पेंटींग सुद्दां जालें अरे पेंट केला काय ना रे केला न्हू काय कळना पळय केला रे पेंट सिमेंट कलर कसलो कलर पळय ग्रेवूय न्हू मेहंदी कलर काय कसलो कलर सगळो केला असो दिसता की पेंटूच करूना बिल्डिंग फुडलें हांकां करना पळय ही ती बिल्डिंग आहा पळय ही तिका करूना पळय आनी हेका केला कळटा पळय कसोच हो पेंट केला रे बाबा डल कलर आनी तो म्हणजे कॉम्बिनेशन कलर हा ग्रे आनी लायट कांयच कळना करूच ना गो दिसता कोणी म्हणटलो पेंट करूच ना नो डिसेंट कलर म्हणटा तेन्ना हेका पूण हो सामको डिसेंट बेकार हेजे सदांच काम आसता फ्रांसीस जेन्ना व्हिडिओ करून घालता तेंचें ड्रिलिंगाचें काम तें कसलें काम चालूच आसतालें जो पावलें आमच्या तरी चल्ला तुका आतां व्हिडिओ करपाचें आहा ना न्हू म्हाका काम खूब आहा रे पूण आतां पळोवया कशें कितें जाता ह्या दिसांनी फ्रांसीसूय पावना आसलो ऑफिसान आमी हांगा भोंवता थंय हांगा वयता थंय वयता अशेंच चालू आसलें आमच्या ह्या दिसांनी कंटिन्यू काम सपन आता केन्ना करूं तेच आज सगळ्यांचे त्यांचे सगळ्या शिफ्टिंग वयर शंकराचे सेपरेट सगळे त्यांचे सेपरेट आयज सगळे स्टाफ आहा रे आनी एक ते आमचे सोशल मिडिया मॅनेजर आसले पळय तेजे सांगताय तेका गव्हर्मेंटाचे ऑप्शन मेळ्ळे ते खातीर ताणें हे केला गेला तेका
किती म्हणतात वाद मात गाव हा की तरी कसल्या बेसिस असा होता का कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस दिसता त्या हा सध्या गावला सो बरें गावलाय का गव्हर्मेंट कोणाकूय बरें ऑपॉर्च्युनिटी गावता तेन्ना आमी सांगना तुमकां बरें समज ऑपॉर्च्युनिटी गावता जाल्यार खंय कोणानूय वचपाचें आनी एक तर गव्हर्मेंट जॉब गावल्यार कोण सोडटा पॉसिबलच ना न्हू ऑफिसान येयले बँकेचे बीन कितें आसलें तें काम ते येयल्ले हांगाच सगळें जालें जस्ट गेला ती आतां बरें फ्रांसीस रावंड मात वचपाक जाय म्हणून घरा बाय कितें करता आसतलें खबर ना सो मातशें येयल्लें शॉप करप आहे आपलं खूप दिसांनी घराय दाखयना असले ब्लॉगान हांवें डायरेक्टली ऑफिसान हांगा सरले स्टाफाचे असले ते गेले सद्या तेजी चॅर आतां एम्प्टी आहा सो सगळे आतां एट प्रेझेंट शंकरूच मॅनेज करता सगळें ऑनलायन सगळे सोशल मिडियाचे आनी हे तुमकां एक लास्ट टायम दाखोवनाक लायलें पळय हें तेंकां काडून दवरलेलें यू कॅन डू मोर दॅन यू थिंक सो हे सद्या शंकराक सांगला पळय म्हणून जायना जाल्यार सुद्दां जाल्यार शंकर मोटिवेट जातलो आनी हांवूय आनीक 2-3 हाडून दवरला रे हांकां कसल्याच मेळटा तेंच्या ऑफिसान आनी सकयल ट्विटी कितें दवरला सकयल जालें हे आमच्या फ्रांसीस बीन केन्ना येतना सकयल बसून जाय तेंच्या सकयल काम करता हांगा शंकराक म्हाका कित्याक ऑनलायन पळोवंक जाय तेन्ना हांगा बसून हांगा करता सद्या ते गेले ताका बरें ऑपॉर्च्युनिटी गावली सो ऑफिसान वयर स्पायडरमॅनाचे बीन सगळें आनी हांगा फ्रेंडची सगळी ट्विटी फ्रेंड हांगाय दवरला बेंचांनी हांकां पुष्पान आनी हेंच्यांनी हे कित्याक हेजेर गावला म्हटल्यार किंडर जॉय खाताय पळय दोगांय पुष्पाय खाता पुष्पाच खाते या निकिताय खाता गो तिगाय खाता तिगाय जाणा अरे देवा किंडर जॉय तेच दाखयला म्हणून थंय सगळे व्हडले 4 आनी वयर आनी तेका कितें सेपरेट गावता कितें वयर हे हांगा हांवें म्हणटा हांकां हे खंय गावता कितें कितें बारीक बारीक पळय जाल्यार हितून हितून किंडर जॉय स्टिक केला निकितान डायरेक्ट स्टिक केला आणि त्याने सगळे ट्रेन केला ऐसा स्टिक भी करने को मिलता है ऐसा बड़े हाँ एक किंडर जॉय में एक ही मिलता है दीदी हाँ पता है उतना सब खाया हमने हाँ ये आई है ना आज बेनिफिट लेंगे तू खंय व्हरता आमकां मांगेली व्हरता काय आंबोली व्हरता तांकां डिसाइड कोन्नी खंय अम्बोली तो मैं जाके आई हाँ। आप भी जाके आई हो मैं मांगेले भी जाके आई मैं मांगेले आंबोली चोरला सब हुआ तुम्ही सांगा अम्बोली देखिए सो आता तांकां एक्चुअली वॉटरफॉल पिकनीक जावन आसले आमी बिजी उरली आमी एक्चुअली मेन थिंग पास येवना आसला अभी भी नहीं आंबोली या आंबोली मांगेली काय जाणा आंबोली सगळी पावला खंय मांगली पावना मांगली करचें मांगेली ट्रिप अरे तेजे वोट घेवया मरे शंकर आंबोली या मांगेली रे अम्बोली हम सब गए शंकर वोट ज्यादा मांगेली को है तो अकेला है आंबोली ये फंस गया सीएम तो पावन है भाई वो मांगेली गाला हाँ वेस्ट पालिकेच्या वर आहे रे सो पळय डिसायड करता आनी नेक्स्ट आमची पिकनीक आसतली वॉटरफॉलाचो जावना पावस पडना सद्या हांगासर त्या सायडीक एक्चुअली उस साइड में है बारिश हाँ है सब वो यहाँ ही नहीं है वहाँ भी नहीं बहुत ज्यादा है हाँ बहुत है सो पळोवया आमचे आता नेक्स्ट पिकनीक केन्ना ते डिसायड करता पळोवया A few moments later. एक मिकूचे सांगपाचें म्हणजे मिकू माझे बाबा तो शोनू माझे नानू तो सो प्रॉब्लम कितें जाला ना मिकूचे एक सांगपाचें म्हणल्यार 10 दीस जाले 1-2 मेल कॅट भितर येयल्लो कसो येयल्लो खबर ना तो कसो कितें जालो सकयल आसतालो तो केन्ना येयलो आनी तेन्नाच्यान म्हणजे मिकू म्हणजे मॅट आमी हांगा सगळ्याक मेळटा हा पूण हांगा बेजिना कडेन आमी आयदनां थंय एक मॅट दवरता थंय ते परते पी करता सुसो करता म्हणटा कशें कितें कांयच करना आनी रडटा सो ताका कितें प्रॉब्लम जस्ट हांवें आत्तां डॉक्टरा कडेन उलयला वेटा कडेन म्हाज्या म्हणजे मिकूचो वेट आहा तो डॉक्टर प्रितेश सो तो सगळें तेजें म्हणजे सगळें पळयता लायक कितें प्रॉब्लम्स आसा तेजें ऑपरेशन सगळें ताणें केल्लेलें सो ताका कॉल केला हांवें जस्ट आनी डॉक्टराक इन डिटेल सांगलें कशें कितें जालें सो डॉक्टरान म्हाका विचारलें सो तें सुसू करतना कितें ब्लड बीन पास जाता आनी युरिनाक वास येता आनी युरिनाक सारको वास येता आनी जे प्रॉब्लम जाला ते एक मेल केलेलें तेन्नाच्यान अशें जाला म्हणून सो तो म्हणालो मे बी तें एक कारण आसूंक शकता कित्याक लागून ते स्पेसीस कितें अशें म्हणालो तो नाजाल्यार एक ताका युरीन इन्फेक्शन जालां आसूंक शकता जाल्यार स्टोन बीन अशें कितें जाल्यार कितें आसूंक शकता अशें म्हणटा सो तेणें म्हाका आतां हाडपाची गरज ना म्हणून सांगलां ताका आतां एंटीबायोटीक कितें दिवन पळोवया म्हटल्यार
सो घालता बिलता सांगला आनी मागीर कशें कितें 1-5 दिसांनी पळोवया म्हटल्यार ना जाल्यार ताका मागीर एक्सरे बिक्सरे काडून पळोवया म्हटलं. सो अशें प्रॉब्लेम आनी ते युरीन करतना म्हाका म्हणटा तो म्हणजे रडटा सो तेका त्रास जाता दिसता बीन मे बी काय कित्याक लागून ते सांगता दिसता म्हणून जाल्यार अशें युरीन करतना प्रॉब्लेम जाता आपल्याक जाता अशें तशें सो पळोवया आतां सद्या. आनी सारकें हें आहा बाबडे म्हणजे तशें एक्टीव आहा. सो डॉक्टरान म्हाका तेवूय विचारलें कितें खायना स्टॉप केला खावपाचें खायला बी नाका तशें बीन कितें आहा अशें ना खावपाचें बिवपाचें सगळें आहा खाता उदक पिता एक्टीव आहा सगळें बरें हें करता पूण जस्ट एक प्रॉब्लम आहा ताका तेच सेप आत्ताच्या सायन ताका सकयल मातशें व्हरोन हाडलां आनी एकटें सकयल वचना तें मेल कॅट आहा सकयल पूण ताका भियाता खबर ना सो वचोन ही काडला तें एक म्हाका मिकूचें खूब टेंशन जालां. सो म्हाका इतलें हें नासलें सो मे बी ते माजर आहा ते पी करता अशें तशें दिसलें. सो काल बी गेले सो दिदी घालून सांगलें ती अशें अशें करता गो सो तेंच्या नेबराचे हेका तेवूय तशें पी करता म्हणल्यार तेका सो युरिनरी इन्फेक्शन म्हणजे स्टोन बीन जाल्लें अशें तें आयकून म्हाका टेंशन जालें सोमतें डॉक्टराक फोन केलो अशें जालें म्हणून अशें हा म्हणून. सो आतां तो ताका एंटीबायोटीक बीन दितलो सो पळया 5 दीस घालून पळयतलें का आनी कशें कितें आहा तें पळयता बायचें स्टेटस म्हाजें. बाय म्हणजे हे म्हाजे बाय नानी म्हाजी सगळीं जाणां मातशें हेका प्रे करा कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून म्हाजें मिकू कसलेंच नॉर्मल आसल्यार पुरो म्हणून कसलें युरीन स्टोन बीन कांय नासल्यार पुरो नॉर्मल इन्फेक्शन मातशें कितें आसलें म्हणून अशें जातालें नाल्यार मेल कॅटा खातीर बीन म्हणून. सो मिकू खातीर म्हाजें प्रे करा सगळीं जाणां म्हाज्या बाबाक सगळीं जाणां प्रे करा रे म्हाजो बाबा बरो आसल्यार पुरो म्हणून. मिकू म्हाजो हय म्हाजी शानी ती म्हाज्या गुणाचो पिल्लो जावं हय म्हाजी बानी ती नानी म्हाजी म्हाजे बच्चा तो म्हाजी इल्लोशो बच्चा तो म्हाजी कुकी पुपी तू या मगो चल भायर बसया चल आमी या चल. हांव खंय बसता थंय येवन बसता स्वता वांगडा येयला हांगा येवन बसलें मिकू. सो आतां आमी बेश्टी बायक घेवन हांव सकयल येयलें एक रावंडाक आयज पावस बीन ना न्हू आनी फ्री आसलें म्हणून बायक बीन न्हाणयलें सगळें केलें बिलें आनी आतां बेश्टें हाडलें बे बायकान रावंड मारपाक. हबे पॉल हें मारता बाय क्लॅप मार बाय क्लॅप मार. कितें करता तांकां स्टेप मार क्लॅप मार तू क्लॅप मार. हां फिट करता ओके चल या चल रावंडाक या तर यो आमी बेश्टी एक रावंड मारून येता थंयसर बाई घरानूच आसलें बेश्टें म्हणून चली करता न्हू रे बा आमी चली करता आं गिंगींग वयता आमी न्हू रे बा. 2 hours later. ऑन द स्पॉट म्हाजें सद्दां तशें आतां मातशें टेलरा कडेन वयता ऑल्टरेशनाक आनी वयता आसतना मातशें पळयतलें मॅक्सान बीन कितें आहा जाल्यार एक उकळटलें येतलें रोखडें येता हांव आनी शंकर वयता शंकराक घेवन वयता. सो म्हाजें ऑल्टरेशन बीन जालें आनी आतां एक रावंड मारया म्हटलें मॅक्सान कितें आहा तें म्हाका एक शर्ट टायप कितें फाल्यां घालपाक. सो पळयता आनी येता आतां ऑफरी चल्ला काय खबर ना हो लास्ट टायमूय पळयलोलो हांवें हो पण पळोवया कशें कितें आहा तें. सो जालें आमचें आमी न्हू शॉप म्हणजे आतां स्टोर बंद करच्या टायमार पावले. शंकरान एक टी शर्ट घेतलें ना शंकर आतां वयता आमी भायर सर हें आमी वचोन येयले आनी हें न्हिदता म्हणून सांगलेलें सांजचें म्हाका. सो आतां चेंज करया म्हटल्यार चेंज करूंकय दिना पळय हें अशें कोमाचें काडून खेळटा आनी मस्ती करता. ही ड्रॉवर ओपन आसल्यार हें ओपन करतलें सगळें कोंब काडटा आनी खेळटा सगळें बाय मस्ती करता. आनी हें पळय पांयांक तेगे कितें लागोंक जायना. आं कितें लागलां मच्छर थंय पानाक खंय चावतली तर आनी पेनां बीन कोणा ओडला सगळीं आं कितें जालें मच्छर न्हू रे आबा मयी चावला आसतली ना बेश्टें कितें लागलां आसतलें.